भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी सणसल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे सासणाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। शतमंता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतालो। सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता। जेजू मळ्यान मागोंक वेताना दुखेस्त आनी कंतिश्ट जालो म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता म्हणालो तो। आपणा मुखार आसचे कश्ट मरण पळोवन जेजू इतलो कश्टलो की ताचो घाम रक्ताचे तेंबे जालो पूण बापाचे कुशेक खाल जावन
कुर्साचे वळवळे सोसून मनशांक बाचावी दिवंक जेजू धैर्यान मुखार सरलो, कित्याक सर्गींचो बाप ताका धैर्य दितलो. आपणाक संवसारी धाडलेल्या सर्गींच्या बापाची कुशी जारी करून ताणें आपणाक करूंक दिल्लें काम संपवचें. हेंच जेजूचें कान आनी जेवण जावन आसलें. आमच्या सोडवणेच्या कामांत सोडवणदाराची माता जावन भोव दुखेस्त जाल्ले भोव भाग्यवंतांकार मरये, जेजूचे कृपेन ह्या जिणेच्या संकश्टा मदें देवाची कुशी जारी करूंक तूं आमकां आदार दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, सोमिया जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा, मोर्न फावो जावचें आसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायता आनी सोडता. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जेरबांदांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बोकऱ्या बरें प्रतिभटन करिनासतना म्होंवून रावलो, कित्याक ताच्या गाया वरवीं आमकां तो गूण करतालो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक आनी ती सोंसी जाय पडटा. जेजून आमच्या सोडवणदारान आमचे पासत आनी सोंसल्या. आमकां सोंसूंक मेळटना आमी जेजू बरें सोंसणीक जावया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचे पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्ले ते मुखामळ पळोवन आकलास भोगले दुखेस्ती माये मरिये,
जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूचे कृपेन जियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचे घाय जायनाशे तळणांचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसात्म्यांक सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरगार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्यान जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट संसितात. जेजू सर्ग संवसाराचो राय देव सैबांत तो सस्नीक सर पदवेदार सर्व जाणार. ताच्या पाशांवा वेळार मनीस ताची खेळकुळां करतात पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वावरी पडलेल्या मनशा सैबाक ल्हानविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दलाल्या मुखांत्र संवसारांतली पदवी आनी मान आपारसिता. मनशाकी पोकळ दौलतेक बली कर्ण निमाणे तांकां तो निराशी करता. कित्याक मनशांच्या वैभवाच्यो वाटो तांकां पायतात पोंडाक मात्र. पूण जेजू बरी ल्हानवीक कलतें जावन जियेतल्यांक सर्गाराजान ताच्या सिंहासनाचेर तो बसयतलो. दुखीच्या बाल्यान आत्म्यान पापसल्ले भोव भाग्यवंत अंकार मरये जेजून आमकां जोडून दिल्ले सोडवणे वरवीं कलत्या आनी बळ्या काळजाची जावंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पथकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर समी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस व्हांवून वेता. जेजूच्या खांदार खुरीस दितात, खुरीस भोवसड भारादीक. जेजू फाटल्यान आमी चलुया, राय तो आमचो भोव बळादीक. वय जेजू आमचो बळादीक राय, ताजो खुरीस ताच्या अधिकाराचो राजदांडो. खुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें समकाल्ली ती वाट आमकां राजमार्ग. जशें जेजू आमचे सडवणे पासत खुर्साच्या राजमार्गान समकोन आमचो सासणीक राय जालो, तशें आमी जेजूचे खुर्साचे वाटेन चलोवन सर्गाक पावया. ये भोव दुखेस्ती माये मरिये, जेजू खुरीस वावयतना तुजे मोवाळ काळीज कुडके जाताशें तुका भोगले, पूण आमचे सडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वावयल्ल्या खुर्साक आनी त्या खुर्साचे झाडायेक आनी नालिसायेक आमचे पाताक कारण. मोरये माये, जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत खुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू.
जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसात्म्यांक सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळोन कुर्सार उमकाळ्ळो. कुर्सार उमकाळतेल्या जेजूक नियाळन साबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक किळयला. वय जेजूचें कुर्साचें मरण आमचे सोडवणे पासत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान. जेजून एकच फावटी केल्ले आपल्या कुडीच्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्याव. कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें. ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सोलवण म्हूण लेखलें. पूण जेजूचे परतीन ताचें मरण ताची जीक. देखून तो संपादले म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा आदीन दिता. दुखेस्ती दुलोब मरये जेजू कुर्सार मरतना तुजी बगणां कोण वर्णीत. जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसले बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनाती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे वपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां तूं लाबय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक
पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पथकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान रान्ये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि परवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासून विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासून विनंती कर. पोव नितळी माये आम्हा पासून विनंती कर. कतनातले माये आम्हा पासून विनंती कर. आपुट माये आम्हा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासून विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये
माये आमा पासून विनंती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासून विनंती कर. पोष आणि अंक्वारे आमा पासून विनंती कर. मनापात्र अंक्वारे आमा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारे आमा पासून विनंती कर. पदवेदार अंक्वारे आमा पासून विनंती कर. दयाळी अंक्वारे आमा पासून विनंती कर. विश्वासी अंक्वारे आमा पासून विनंती कर. नीतीच्या आरशा आमा पासून विनंती कर. जन्माच्या सिंहासना आमा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासून विनंती कर. आत्मिक फलंगना आमा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासून विनंती कर. गुप्त गुलाबा आमा पासून विनंती कर. दाविदाच्या पुरसा आमा पासून विनंती कर. दाडियाच्या पुरसा आमा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आमा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासून विनंती कर. पडव्यांचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. मार्तिरांचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. अंक्वारींचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये आमा पासून विनंती कर. सर्गीन घेतले रान्ये आमा पासून विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. कुटुंबाचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. समाधानाचे रान्ये आमा पासून विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बगोस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकूळट आमची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुआरी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुआर मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामात्य प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वाक्य 1-5 12-14. त्या वेळार शीस जेजू सरशी येवन विचारे लागले, सर्गींच्या राज्यान सकटावरनी व्हड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबे केले आनी म्हणले, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या खरीत सर्गींच्या राज्यांत रिगचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो करून ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो जातलो. आनी जो कोण असले ल्हान भुरग्यांक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ खळनासतना पळयतात. तुमी कितें म्हणटात? एक मनशाक 100 बोकड्या आसात म्हणया. तांच्या मदलो एकलो बोकरो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकाक सोदून वेसोना. आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतच हांव तुमकां सांगता, सांडून वचनातल्या 99 प्रास हाजे वयर तो चड संतोश पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनाये म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी. देवाचे उतार हे.
कोणायकी हेरा मुखार केदींच ल्हान जावंक नाका. आमकां कितें तरी कळीत नातलें हेरां सांगाता विचार करूंक कश्ट भोगतात. कित्याक हेरां तावन शिकाजें म्हणलें अहम आमच्या कलतेपणाक अडकळ जाता. ल्हानविकाई दुबळ्यांचें वडपण. केदना आमचे लागीं कितेंच ना तेदना अहम भागवता. थोड्यांक ही सोलवणी तर निजायकी ही जिवितांत आपणावची देख. जो कोण देवाचे आल्तारी मुखार दिंबयेर पडटा तो कोणा मुखारय उबो रावंक शकता. जेजू ल्हाना भुरग्या सारकें जावन म्हणजे भुरग्यां थंय आसचें नेणटेपण, बोळेपण आनी सताचें नितळ जिवीत जियेल्ले शिवाय सर्गींचें राज आपणावंक असाध्य म्हणटा. आमा मनशांक आसची एक बंदड म्हळ्यार हांवपण वा हांवूच सारको म्हणलें चिंताप. हाचे तावन सुटका जोडिजे तर आमचे मदें हेरांक समजोवचें बरें काळीज आसाजें. जेजू बरो गवळी सुकोवन गेल्लो बोकरो परत मेळटना जाल्ल्या संतोशाक सरी करून आमी ताचे सारकीं जावया. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसावचे खातीर. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी एक राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. ह्या वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अनवारा आनी जेवसार आनी सर्व तरांची वस्याची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात, थोंटे उठून चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागल्ले सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासार नापयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयेणी तुजेर दवर तुजी कुमोक आमी मागतांव. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागतांव ते सर्व आमकां जोडून दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निष्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, कालतेपणाच्या नीज आश्र्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे अणनबरीच सांत आंतोनी. देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता तुज्या पदवेदारा दाराकाल म्हाका कान घे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कड 11 मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पथकाची करी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोडून दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरीकन तुजे सांगाता ससनाच्या ससनाक ताका वाखाणूंक, ताका बगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजान म्हाका पावय. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया.
आमची त्या सवाई आमी सरस्पराक समर्पिया आणि आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजी संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. नमान तुका सर्गारान्ये, आमा परदेशांचे माये, आसांव पयनार मागतां उपकार, कंती दुखी विघ्ना निवार. क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा, पाव तूं पयनाऱ्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पयनाऱ्यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार. केल्यान देखून तुज्या पुतान, आमकां साल्वार रगत विक्रावन. हांव क्वार निर्मळ दर्या सुक्रा, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी, आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी